पैगिणी जंगलात अळमी हाडपाक गेल्ली 4 बायलां रातच्या काळखान रानांत शेणली। माहिती मेळिल्ली प्रमाण आमोणे पैगिणी वाठारांतलीं ही 4 बायलां सांजे 6 वरांचेर सुमार अळमी हाडपाक म्हूण रानांत गेल्लीं। अळम्यांचो सोद घेत ती जंगलांत बरीच भितर पाविल्ली, मात काळोख जाल्ल्या कारणान तांणी परत येवपाचें थारायलें। मात सुमार 2 वरां चलत गेल्या उपरांत आपूण खंय तरी दुसऱ्याच जाग्यार पाविल्ल्याचें त्या बायलांच्या लक्षांत आयलें। खंय तरी जंगलांत शेणिल्ले वरवीं तांकां जालें आनी परत वचपाची वाट तांकां समजना जाली। रात जाल्ली, तातूंत पावसूय पडिल्लो, बरोच काळोख आशिल्लो, जाका लागून तांच्या खातीर स्वता जावन परत वचप कठीण जाल्लें। एका बायलेन आपल्या बॅगान फोन हाडिल्लो, मात थंय नेटवर्क नाशिल्लो। त्या खातीर तांणी एक वटेन वचपाक सुरवात केली आनी कांय अंतर गेल्या उपरांत मातसो नेटवर्क आयिल्ल्याचें दिसताच एका बायलेन आपल्या घरा फोन करून सदर प्रकार सांगलो। तशेंच घरा परत वचपाक मदत जाय आशिल्ल्याचें तिणें सांगलें। काळोख आशिल्ल्यान ती नेमकी खंय आशिल्ली हें तिका सांगप जमलें ना, मात उदकाचो आवाज येता हें तिणें आपल्या घरा सांगलें। उपरांत तांकां थंयच झऱ्या लागीं रावपाक सांगलें, जो मेरेन तांच्या मदतीक कोण थंय पावना। त्या उपरांत तांच्या मोबायलाचो परत एकदां नेटवर्क गेलो आनी ही 4य बायलां थंयच अडकलीं। उपरांत तांचो सोद घेवपाक एक पंगड ती अळमी हाडपाक गेल्ली त्या दिशेन वचत कित्येक वरां प्रयत्न करून अखेरेक त्या झऱ्या लागीं पावले आनी ह्या 4य बायलांक सुरक्षीत वांगडा घेवन फांतोडेर पाऱ्यार परत घरा आयले।